सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. मोगाच्या न्हू सगल्या सुवातांचेर दिव्यांग भावा भयणीक बागा घेवंक आनी तांकां सगळीं सोंपेपणां फावो करूंक आजुनूय आमच्या समाजांत एक सोंपनूच उरलां. देवाचें उतर आमकां नवो समाज आनी नवी प्रितूम रचूंक, सगल्यांक सांगाता घेवन चलूंक, एकचारान जिवंक आनी सगल्यांक सोंपेपणां दिवंक उलो करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू बापाक दिनवासता, कित्याक देवीक गूट ताणें जाणारांक लिपयले पूण ल्हानांक उक्ते केले. पापसाहेब फ्रांसिसान 2021व्या वर्सा डिसेंबराचे तिसरे अंतरराष्ट्रीय दिव्यांग दिसा दिव्यांग मनशांक हे भाशेन उलो दिलो. इग्रोज माता खऱ्यांनीच तुमचें घर. ह्या घरांत सगल्यांक एक एक कार्य आसा आनी आमी सगळीं बरोबर इग्रोज माता घडयता, कित्याक जेजून आमकां आपल्या इश्टागतीन जोडल्यात. तशेंच आज आमी आपलें जिवीत देवाक समर्पीत केल्ल्या उस्तऱ्यां पासत मागता. जेजूचो वावर ती आपल्या त्यागी जिवितांतल्यान मोगान आनी सेवेन ल्हाना दुबळ्या सवे वांट्टात. हे आपोवणें सगल्यांक सांगाता घेवन चलूंक हे मिसाचे भेटेन सांत फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून मागुया.